やするから浮かばとかいりゃもたとじあいこじにあち बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एक वर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोवे आसू. बाबांनो देवान आमकां रचला ह्या संसारांत आमी आमचे मनशा जिवीत सुखाचे संतोषाचे आणि आनंदाचे जिवीत जिवो आनी हे जिवीत जिवंक आमकां सादी जाता जेन्ना आमकां आमच्या जिवितांत देवाच्या मोगाची गुंडाई उंचाई लांबाई आमी समजतांव आनी अणभोगसता. जेन्ना आमच्या जिवितांत देवाचो मोग आमी अणभोगसता खंडी जावं न्हू आमच्या जिवितांत खंयच्याय सन्निवेशांत जावं परत कश्टांत त्रासांत ह्या खंयच्याय सन्निवेशांत आमी त्या एक संतोशाची जिवी जिवंक आमकां सादी जाता. तसले जिवी जिवंक आज देव आमकां आपोवन दित आसतना आमी मागया बाळका जिजो लागीं तसो देव आमकां ताच्या मोगाची वळख आमकां दिवन त्याच्या ताच्या मोगाच्या मोगाचो अनुभव आमच्या जिवितांत जावन आनी त्या मोगांत आमी आमचे जिवीत जिवंक आमकां कृपेन बळान आनी आशिर्वादान भर म्हण ह्या मेसेजाच्या बलिदानांत आमी कालतेपणी मागया. जायते पटी देवाचो मोगाचो अनुभव आमच्या जिवितांत जावना असो मोग आमी वळखूंक ना. ह्या पातकांचो आनी आदल्या सर पातकांचो उगडास काड त्या सुम्याची काकोळ तांणी बक्षाने मागून आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर्व पदवीदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणी सगळे हांव सारून सांगता मनांचे म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बरो अपराध ह्या पासून घेवन सदां सांगता सर्व पदविदा देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावू. महिमेवन देवा सर्व पदवेदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साकरी करूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता. हांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता बरवी तूं करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत चेता राजभर सरयता सुस्नाच्या सुस्नाक. सांत पावलून एफएस घरां बरयल्ल्या पत्रांतले वासप बाबा भयणीनो ह्या पासून हांव बापा हुजेर सरपडून मागतां. सर्गी आनी संवसारी हरये कुटुंब आपलें नांव ताचे तावन घेता. तो आपले महिमे बरीत संपत्ते तावन पवित्र आत्म्या मरिफात तुमच्या अंतस्कनाक गटाय दिवंक तुमकां दृढ करूं. अशें बाबता वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आपटापूंची सकत सदेवाच्या लोकां संगता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमचे जिणेची पाळां रोंबोवं.
मोगाचेर तुमचे जिनेची बुनियाद पडोन घट आसूं. समजणे वरतो क्रिस्तसो मोग तुम्ही जाणा जावन देवाचे संपूर्णन तुम्ही बरो म्हूण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता. आमचे थंय आपली सकत चलयता आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंताव ताचे प्रास कितल्या की सड मापान स वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवी सभेन आनी जेजू क्रिस्त थंय मायमा जावं संततीचे संतते पर्यान ससनाच्या ससनाक आमेन. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. पृथ्वी सगळी सर्वे स्पोराचे जतने भरल्या पृथ्वी सगळी सर्वे स्पोराचे सुने बोलिया नीति मुक्तानो सर्वे स्पोरा कुल्ला साची गीता गाया विदे काल सचा असली सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. लुका परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसूम्या. तवळ जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो हांव संवसाराक उजो लावूंक आयला तो आतांस पेटलोलो म्हाका जाय.
हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यान म्हाका जिवान जीव ना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंता तुवें. समाधान न्हय, हांव तुमकां सांगतां तुमचे मदें वेगळासार घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडा एका सुकुटुंबांत 5 जाणां मदें अशे वांटे जातले. तेग दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर, मांय सुनेचेर आनी सुनू मांयचेर आड रावतली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त. नंतुरसो सर्कल तेन्ना आमी पाशार जाता आसतना आमी जायते पुरपुरचे आसले. कित्याक म्हळ्यार तो म्हारोग बरो नातलो. जायत्या तेंपान आतां पोरस रिपेर केला वयगी न्ही. बसार वेता आसतना गाडयेर वेता आसतना पुरपुरचे आसले आमी. कोणी पळयनात की अधिकारी मंत्री आनी पुरा खंय आसात. जायते गुव जे आमी केल्यात तेणें प्रसाद जाता आसतना म्हळ्यार आमच्याच इतल्याक. पूण ती एक समस्या परिहार जावंक हांवें वैयक्तीक रितीन कितें केलां. म्हज्या इतल्याक पुरपुरल्यार गुव जी मारल्यार आयकोनसो कोणूच ना. जावं पुरो कोण म्हज्या लागीं आसा तो आयकतलो. पण खंयसर आमी वचून पुरपुरूंक जाय तो अन्याय मुखार दवरूंक जाय ताच्या विशयांत हांवें कितें केलां. आमच्या फ्रिगेजेंत वाड्यांत शेजाराय आमच्या सुकुटुंबांत समस्या प्रॉब्लेम येता आसतना आमी त्या प्रॉब्लमा विशयांत उलयल्यांव जावंक पुरो, एकामेकां डिस्कस केला जावंक पुरो. पूण ती समस्या या प्रॉब्लेम कशेपणी परिहार करूंक या ते प्रॉब्लेम या समस्या तावन भायर येवंक हांवें वैयक्तीक रितीन कितें केलां, म्हजे प्रयत्न केला की. भाव भयणी न्हू, आमच्या जिवितांत जायते पावटी आमी आमच्याच इतल्याक जायते पावटी आमी उलयता अन्याय सोसिनासतना आमी दाखयता आमच्याच इतल्याक. पूण उक्त्यान आमकां कितें करूंक जायना, जायते पावटी आमकां जायना. उक्त्यान कोणाय अधिकारी मुखार सरकारा मुखार उलोवंक आमकां धैर्य पावना. ह्या खंयचेय प्रॉब्लेम समस्या येता आसतना थंयसर उक्त्यान वचूंक उलोवंक आमकां धैर्य पावना. कित्याक आमी जाणा कारण कितें गी म्हण. कित्याक म्हळ्यार आमी चिंतांव जर हांव उक्त्यान उलयलो तर म्हाका कितें जातलें, तसो परिणाम कितें जातलो म्हज्या जिवितांत, हांव एकसुरो जावन उरल्यार कितें करचें, ह्या ते अधिकारी म्हज्या विशयांत कितें करतले असलें भेम भिरांत हर एकल्याक आसा. आनी हे भेम भिरांत फकत आमच्या ह्या भायल्या जिवनांत मात्र न्ही, पूण जेन्ना आमचे क्रिस्ती जिवीत जिवंक क्रिस्ती माऊल्या उखल दवरूंक आमकां येता आसतना हे भेम भिरांत आमकां जायते पटी आयले आसा. जेन्ना जांपुर म्हज्या सुकुटुंबांत खंयचेय क्रिस्ती माऊल्या हांवें उखलून दवरूंक जाय तेन्ना हांव फाटी सरलां. कित्याक परतें भेम भिरांत, कितें म्हज्या कुटुंबाची म्हणटली, कितें म्हज्या शेजारां म्हणटली, सकळ तशें करतात हांवें तशें करचें. त्या देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा हांव आयला उजो पेटोवंक, समाधान हाडूंक न्हय बगार वेगळासार हाडूंक.
कित्याक म्हणल्यार मगाचे भावनू भिन्न आयसो हो समाज आमी पळयत आसतना क्रिस्ती मावल्या क्रिस्ती शिगून जी जय जाल्यार जायते कश्ट भोगतात. सामप्र कुटुंबांतच समाजांत खंडीस आमकां जायते कश्ट त्रास आमी अनुभवसला. आनी जेन्ना हांव ती त्या क्रिस्ती ती क्रिस्ती मावल्या शिगून हांव जिवंक भायर सरता आसतना दुसरें म्हजे धांवन पयस वेतात, दुसरें म्हजे किणकुळां करूंक पुरो, म्हजें जिवीत पळोवन हांसोंक पुरो. तेन्ना थंयसर वेगळा सर जाता. पूत बापायचेर, बापूय पुताचेर, भुरगीं आवय बापायचेर, आवय बापूय भुरग्यांचेर, अशें वेगळा सर जावंक सादी आसा. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ती शिगून जिवचें इतलें सुलभ न्हय, पूण हर एकल्या क्रिस्तांवान क्रिस्ती शिगून जिवचें तें ताचें कर्तव्य जावन आसा. आमी जेजूच्या जिवितान पळयलें तर जेजू देवाच्या मोगान देवाचो मोगाचो उजो ह्या संवसारांत पेटोवंक आयलो. आनी ताणें तो मोग ह्या तो उजो मोगाचो उजो ताणें ह्या संवसारांत पेटयलो. आनी हो उजो तो पेटयता आसतना जायती अडखळ ताच्या जिवितान बगले, जायते कश्ट त्रास अन्याय ताच्या जिवितान ताणें सोसूंक पडले. आमी जाणव फारिजेव शास्त्री ह्या हेर अधिकारी सगळे जेजूच्या विरोध रावले, कोणूच जेजूच्या सांगाता रावलो ना. आपले मोगाचे शिस्त जाल्यार ताका सोडून ते धांवून गेले, पळून गेले. जेजू एक सुरो उरलो, एक सुरो उरलो, पूण जेजून ताणे सुरू केले ते मिसांव देवाच्या मोगाचो उजो तो पेटोवचे मिसांव ताणें रावयले ना, रावयला ना. ताणें तो मुखार सून गेलो, देवाच्या मोगाचो उजो ताणें पेटयलो, आनी आपलोसोच जीव बलिदान जावन ताणें भेटयलो. आनी मनशा कुलाक मोग कितें म्हूण समजुनी ताणें दिलें. ते देखून मोगाच्या भावनून भयणीनो हो उजो जेजून आमच्या जिवितान पेटयला. क्रिस्ती शेगुनांसो, क्रिस्ती मावल्यांसो, क्रिस्ती बरी देखीसो हो उजो आमी आमच्या जिवितान पेटोवनूच दवरूंक जाय. खंयचेय त्रास अन्याय आमच्या जिवितांत, कश्ट आमच्या जिवितांत आयल्यार, अडखळ आमच्या जिवितांत आयल्यार केन्नाच हो उजो आमी पाळूंक सोडूंक नजो. खंडी जावन कश्ट येतीत जेन्ना जेजूचे मावले आमच्या जिवितांत जियेत आसतना, जेजूचे ते शिगून आमच्या जिवितांत जियेत आसतना कश्ट अडखळ येतात. जावं पुरो कुडीची मानसीक कश्ट आमच्या जिवितांत येवंक पुरो, पूण आमी फाटलाव करूंक जाय जेजूचो. जेजून कशें तो उजो पेटयल्लो उजो पाळूंक सोडूंक ना, तशेंच आमी आमच्या जिवितांत जें कितें जेजून आमकां दिलां तें आमी सदांच पेटोवनूच दवरूंक जाय. तेन्ना मात्र म्हजें जिवीत एक क्रिस्ती भावार्थाचें जिवीत जिवंक सादें जाता आनी तें सार्थक जाता. नातल्यार म्हाका आनी हेर व्यक्तीक कांयच फरक ना. ते देखून ह्या संवसारांत जेजून सांगले भशे बरी आमी उजवाड जावन मीठ जावन जी जय तर मोगाच्या भावनान बिनिनो हांवें जायते सॅक्रिफीस करूंक उजवाड जावन उजवाड कितें कसलो उजवाड आनी जेजूचो उजवाड म्हज्या जिवितान प्रकाशीत करून आमी दाखोवंक जाय. ते जाता जेन्ना जेजूचें जिवीतच म्हजें जिवीत हांव कर्ण जियेत आसतना. हांव ह्या संवसारांत मीठ जावन जिवंक जे जय तर जेजूची ती मावल्या शिगून हांव म्हज्या जिवितांत हांवें जिवंत जिवितांत हांवें जियोवन त्या जिवीताची रूच हांवें हेरांक दिल्यार मात्र म्हजें जिवीत एक रुचीक जिवीत जाता. ते देखून मोगाच्या भावनून भयणीनो आमी हर एका दिसा हे असले एक जिवीत आमी जियेत जाल्यार जियेत जाल्यार खंडी जावन जेजून पेटयलो उजो आमच्या जिवितांत पेटोवनूच आसतलो. आनी ताचो परिणाम जावन जावं पुरो म्हजी घरची म्हाका सांगतले जावं पुरो, जावं पुरो म्हजे इश्ट म्हजे ताणें पयस वेतीत जावं पुरो, पूण जेजू म्हजे ताणें केन्नाच पयस वेसो ना. आनी हे हो असले एक जिवी जिवंक हांवें कितें करी जाय म्हळ्यार आयच्या पयल्या वाचपांत साम पावलून मागले मागणें हांवें मागूंक जाय. पावलू म्हणटा ह्या पासून बापा हुचीर हांव सरपडून मागतां. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम
आपलें नाव ताचें घेता आनी हांवें हर एक कुटाम बापांत हांव आयला, हर एक व्यक्ती बापांत हांव आयला आनी त्या बापाच्या मोगांत आमी रावजी तर आमी मागूंक जाय. देवाची कृपा, देवाचो आदार, ताचे बळ आनी देवाचो मोग, ताची गुंडाय, उंचाय, रुंदाय ही जाणा जाल्यार खंडीत जावन मोगाच्या भोवनून बिनो आमी खंयच्याय सन्निवेशांत ती आमी देवाच्या मोगांत रावतले हांव. ताचो मोग, मोगाचो उजो आमी आमच्या जिवितांत पेटोवनच दवरतले हांव. तर मागीर आमी मोगाच्या भोवनून बिनून ह्या मिसाच्या बलिदानांत तसलो मोग आमच्या जिवितांत आमी अनुभव सांगू आनी त्या मोगान आमी आमचे जिवीत हर एका दिसा हर एका घडये खंयच्याय सन्निवेशान जावंक पुरो आमी धैरान देवाच्या बळान जेजू क्रिस्ताच्या कृपेन आमी जियोन सदांच देवाक मानता तसले जिवीत जियोन तो पेटयलो पेटलोलो उजो सदांच पेटलो पेटोवनच दवरून जेजूचे जिवीत आमी आमच्या जिवितांत जियोंक तस देव आमकां कृपेन भरमून आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. Sundo kaka suwa papa tuka bedeka krista chekuri mundo wine but papa ka dimun parata swikata papa mundo wa suvis pura deva वास्तव तुका उदार कोणा तुवे तेनी दिलाय आमका तेनी सगळी आमची तुका भेटयता माय पासाती सगळी स्वीकार करून मागता. भविनीन म्हज्याने तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात सले जाव मन मागात देवा. आमच्या मोगाळ बाप्पा तुवें आमच्या हातांनी घाल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळ खाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या पवित्र गुठा वरवीं आमचे मन पातकांतले मेकळे कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावन दी हें मी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशे आमी करून फावू. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्व पदविधान आनी सस्ताच्या देवा सर्व कळेन सर्व थंय आमी तुका दिन वसूंक फवो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमचे दिन वसनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वसता जाल्यार हे तुजेस आमकां आनी एक देणे. आमच्या दिन वसनाच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल सडना, तरी असले प्रार्थन करून ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संसार देवदूतांचो दळबार तुका मान भोव मान दितात, तांचे बराबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस परतो सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नाव येतर्गी तुका जय जय. बापा करसो तुम पवित्र, तुजो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता हांव. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसता ताणें काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात,
ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खरारचे हे रगत पातकांचे बुक्सांनी मेलछाक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत वार उरतले हे म्हज्या उगडा साखरात बाबर तसो गुड बर्ग टू या सुन्याची तुझे बर आमी सम्रांता तुझे पुना जीवन पो आमी परकरता तुझा ये न्याका आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणासून इपन जीवनपणासून मी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सोंड आणि सर्वनेची कालसू तुका समर्पित हा तुझे मुखार येऊक तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आम्ही तुका धिनवासता आणि जेजूची कूड रग सुतल्या समेस्तांक पवित्रत्म्यावरवी एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारले जे पवी सभे सगुडा आसकर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पेटो पावल आमच्यो गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बरोबर तिका आपली मोगांत पाडय पुनर्जीवन पनस भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां ज्येश्ठगती मेल्या समेस्तांक जे प्रज्वलीत मुखा मळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता अशा अंकवारी मरी देवाची मागीर संगाती बगेन झुजे ती सोपती बघेऊन धम दूत आणि सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फुव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकलेले प्रार्थन आता आम्ही धीर घेऊन म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रासम खाई तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारा सर्वेस्परासर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बरवशी नत्रेक तेल्यांक आमकां जीवदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सराखांतांतली वाटय समय जेजू क्रिस्ता तुम्ही तुझ्या धम दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेचे भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमे तिका शांती दी आनी तूंच तुका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजभर सरयता सस्ताच्या सस्नाक पूण अजिवन जाल्यार समय जेजू क्रिस्ताचे शांत समाधान सदां काल तुमची सोय आसूं माया मगान एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी सुबे जेजू ख्रिस्त तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचेर झडती आनी ख्यास्त दिना जावं पूण जे काकुळतीन आमच्या अत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिव भावन हो जावन आसा जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी ह्या जेजूच्या मोगाच्या मोगाचो उजो आमच्या जिवितांत सदांच पेटोवन आमचे जिवीत बापाक मानतात असले जिवीत जिवंक जेजू आज आमकां आपोवन दिता ह्या सुमेच्या पवित्र जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमचे भितर आमचे भाग म्हाका आपोवन
सर्वेस्पर आमच्या बापा या सर्गींच्या जीवनान परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाड अशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारा जिविताक जसो आधार आनी सर्गींच्या गुटांचे अदीक संपूर्ण समजोनी आमकां मेळो म्हूण मागता.
जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवी आमेन। दयकन बसात सर्वेस पर तुमचे सोबे आसू आणि सर्व पदवेदार देव बाप पुत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू। हो सुनयात क्रिस्तचे शांतीन तुमका धाडता। प्रगच्छा बळखा जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्या संगता रावन सो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी। जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सर थरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो। नेनेरांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवारलो आनी ताच्या पवित्र बालपणांत जावन मनशान ताच्या सर गरजांनी तो पावता। प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा इतलो सर तूं म्हाका मान करताय तिथे सर हांव तुका आशीर्वाद दिता। आमच्या काळजाचे अत्रेग जिवेताचे इरादे आणि ते समा बाळका जेजूच्या पायांत तळ आम्ही दवरया। हांगा सर मुखार जायती ते समा जायत्यांनी बरोवन गेल्यांत त्या ते समांचेर बाळक जेजू आशीर्वाद घालो। जे कितें ताच्या भक्तीखांनी मागलां ते तांकां फवो करूं म्हूण मागया। प्रत्येक जावन स्टेला फेर्नांडीस आपल्या जाग्याचो समस्यो समज जावंक मागता। ग्रेशन डिसोजा बऱ्या भलायके पासून आयस येवन तो कश्ट आसा ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर आनी एकल्याक बरो बाळंतेर जावंक ती मागता। आमची सर्व ते सामा इरादे बाळका जेजूच्या पांयांत आमी दवरया। सर आमची मागणी ते समा इरादे बाळका जेजूच्या पांयांत तळा समर्पण आम्ही संगता प्रार्थुया। हे भगवंत जेजू बाळका तुझी सर पदवी आज्या पितरान उकडापी केली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवन कॉल केला आसता। तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी आमच्या आज्या बेसांवांनी भर आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारा जावं। आनी देवासो पूत मनीस चलो न मान मरे कृपेन बरले समित जे संगता स्त्री आम तितूं सदैव आनी सदैव फॉल जे खुशी जेजो। आनी देवासो पूत मनीस चलो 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 आनी देवासो पूत मनीस जालो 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 आनी देवासो पूत मनीस जालो। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमची बेसाम गला नायक आमची मागणी हेमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव गेला नायक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांव गेला नायक आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे। ह्या ज्या पंचा जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कोळ तुजी दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार सिरपुडून आमी मागता। तुजे इतले बिरमतीन बरयलें वाळ काळीस आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतल्या मागीर मागची कृपा आमकां दिवन दी काड आमचे वयले सर कस आनी रासपण तुजे कुमक आनी बुजवन आमकां धाड। बापा आनी पवित्रात्म्य सांगता आमी तुका बनून चाक सदां सरवता आमेन। बाळका जेजून आमच्या जिवितांत केल्या सर उपकारांक हरगां पटोवया ताच्या बेसांवांक आनी ताचो सांगातपण आमकां दिवन सदांच आमकां राखून वेल्या खातीर आनी सर्व बेसांवांक इकडे भर मावंडवन आमी हरगां दिवया।
उपकारी काळजान दिनवाशी मनान अर्घां पटोवन आमी सांगात थांबनिया. हे भोव उदार बाळूक जेसू तुजे मुखार आमी सिरपडटा. तुवें आमकां दया केल्या देवड उपकारां खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकूळ ती आमी वर न्हिदल्या. तूं जावन आसा आमचो देव रचनार आनी सांबाळना. आमची सगळीं पातयेनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आज्या पंचाई म्हाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोड दीत. सुस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळकाची सुख आमी तसो आशिर्वाद मागूंक आमचो मान आमी बागोवया. सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सुभे रावन तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावन तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राखूं आनी तुमकां वाट भरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावन तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म सभे चेतन राज करता सुसनाच्या सुसनाक जी सुबर कमाल करता लगी आनी पुस्तम संगी सुप्या महिमा मी तुझी वर्णी था तुझे परी जीव खादा माता जी सुबर काम करा विज्ञान वारातले तुम सांबा माया मुखांची धी कुर्पेचे बेसा धी आमकां कुर्पेचे बेसा